ती गजाल सादारणाची न्ही कित्याक म्हळ्यार सेमिनरिस्तांक नटन करूंक ना नाटकाक सेमिनरिस्तांक धडनातले त्या वेळार त्या वेळार तशें तें वॉर हांव वचून एक 30 दिसांनी वॉर एंडेड. एका नमन्याचें पिशें कित्याक म्हळ्यार आमी तें पिशें भांगर ना जाल्यार येदी व्हडली कारी कोंगण्यान जावची ना. आमी दिसपाचें मिसा वयलें आनी थंय आल्तारीर हांव सोडलो आनी लोकां कडेन उलयलो. कोंकणी TV कॅनडा हाच्या सर विक्षकांक म्हजे नमस्कार. हांव आसां डेनिस मोंतेर. भास, संस्कृती, कला हाचे उदरगते खातीर कोणीय जर एकलो पुरत्यान पुरतो आपल्या जिविताचो मोलादीक अवका वांटो ताका दिवन वावुरला तर तो एकलो आसा विश्व कोंकणी कलारत्न एरिक बा वोझेर. सर विक्षकांक म्हजे प्रणाम पाठयतां. आतां आमच्या संवादाक तुमी कान जाया. एरिक बाब नमस्कार. नमस्कार डेनिस. कसो आसाय तूं? आसा आं. भलायकी तितली बरी ना तरी आसा. व्हडली तूं भलायकी बरी दिसताय. अशीच भलायकी आनी मुखारी आसूं आमच्या कोंकणीचें आस्त तूं आमकां तूं सदांच जाय. आतां ह्या संवादाचें पयलें सवाल तुका विचारतां. तुजो जल्म त्या दाळा जालो खंयसर जालो तुजी जल्मदातारां कोण ह्या विशयान इल्लीशी म्हायती दिता की सांगाता तुज्या भावंडा विशयान ती सांग. म्हज्या बापायचें नांव प्रॉस्पेरो ओझेरियो, मांयचें नांव बेर्नाडेटा ओझेरियो. पूण तीं जेप्पूच्या ऑर्फनेजींत व्हड जाल्लीं. म्हजो बापूय चेड्यांच्या ऑर्फनेजींत आतां तें हाका दिलां, तांणी भाड्याक दिलां आनी ऑर्फनेज थंय ना. म्हजी आवय चेडवांच्या ऑर्फनेजींत व्हड जाल्ली. ती हिंदू आसली. तांकां ल्हानपणार कश्ट आयले म्हणून तांच्या आवय बापायनी हाडून ऑर्फनेजींत घालो आनी तांकां ती क्रिस्तांव जालीं. क्रिस्तांव जाल्या उपरांत तांणी अनिवार्य जावन कोंकणी शिकाचें पडलें. शिकूंक ना पूण उलयचें पडलें. कोणें शिकूं ना तांकां. त्या देखून आमी ल्हान आसतना जेप्पून सकडां तिच फुडकर कोंकणी आमी उलयतल्या आनी लोक त्या खातीर आमकां ल्हान करतालो, भायलो लोक. म्हज्या आवय बापायक 10 जाणां भुरगीं, 5 चेडवां 5 चेडके. हांव 7वो. आमची जिणी बारी दुबळे गायची आसली. ऑर्फनेजींत न्हू म्हज्या बापायन वर्कशॉपान दिलें म्हणून सांगलें म्हणून आतां मजिला म्हणटात ताका वालेन्सिया फिरगजेंत 25 सेंट्स जागो वर्कशॉपान कामागारांक जाय जाल्यार घेया म्हणलें आनी मागीर तांच्या सांबाळांत हांव कातरता म्हणलें. तशें तो जागो म्हज्या बापायन घेतलो. तशें हांव 1 वर्स जेप्पू कंपाउंडा भितर आसलो. त्या उपरांत
हांव हांगा भायर ह्या माजिलांत व्हड जालो. जपून तुजें घर खंय आसलें? जपून वय. म्हळ्यार आश्रा भितर, वय वय आश्रा भितर न्ही, कंपाउंडा भितर. कंपाउंडा भितर. जिप्प कंपाउंडा भितर आतां सेमिनरीचो गोठो आसा, हां. थंय म्हजें घर आसलें. ताच्या पयलें ह्या कुशीन, ह्या इशिल्या कंपाउंडांत नंदीगुड्डा कुशीन घर आसलें, पूण निमाणें हांगा आसलें. आतां थंय सेमिनरीचो गोठो जाला, घरां काडल्यांत, पूण म्हजें घर थंय आसलें. तुजें बाळपण, मुळावें शिकप हाचे विशीं दिल्लीशी म्हायती दी. बाळपण कश्टांची आमची. दुबळीकाय म्हळ्यार माथ्या वयर. आमी दुकरां मास खायचे जाल्यार कोणाचें काजार जायचें आसलें आनी त्या काजाराक आमी येताले हांव, आनी उंड्या भितर मास भरतलें हांव, घरा हाडटलें हांव. तली आमची दुबळीकाय. नेसूंकी मर्यादेचें ना. त्या दुबळीकायेन हांव व्हड जालो. आनी जेप्पू आतां तो एक इस्कॉली काडला तांणी. जेप्पू चेड्यांच्या ऑर्फनेजी बगलेन इस्कॉल आसलें. त्या इस्कॉलांत हांव 6वी म्हणसर शिकलो. शिकपांत हांव हुशार आसलो. मागीर 7वेंत म्हज्या बाबान म्हाका काश्या हायस्कुलाक धाडलें. त्या वेळार भोवशा तुका देवापणी आयलें न्ही गे? देवापणे म्हणूंक जायना. आपयलें. या फादर विल्यम बरोकस म्हणून एकलो जेप्पूसो पाद्री जाल्लो. तो अजमेर मिसांव ठाण्यांत वावुरतलो. तो रजेर आयिल्ल्या वेळार आमगेर ताका एक जेवण घालचें आहलें म्हज्या बाबान. आनी एक फावटी आयिल्ल्या वेळार म्हणलो येवन दी एरीक सेमिनरीक म्हणून. हांव भायर सरलो. आतां देवान आपयलें गी फादर विल्यम बरोकसान आपयलें गोत्तू ना. भायर सरलो. आनी अजमेर 1 वर्स हांवें इंग्लीश शिकपाचें पडलें, कित्याक म्हळ्यार हांगा कन्नडा माध्यमांत हांव शिकतालो. आनी थंय इंग्लीश माध्यम देखून 1 वर्स इंग्लीश शिकपाचें पडलें थंयच रावून. त्या शिकपांत हांव एकदम उंचल्या आसतानार उत्तीर्ण जालो. हय, आमकां म्हळ्यार डॅस्क वर्क म्हणून 14 हे आसले बूक आहले. त्या 14 बुकांती हांवें एकदम उत्तीम अंके काडले. तशें येवच्या वर्सा अजमेर म्हजी सेमिनरी अजमेर आली. अजमेर सेंट रिजा सेमिनरी. आनी अजमेर थंय सेंट एन्सल्म्स इस्कॉल आहलें, हायस्कूल आहलें. आमच्या भुरग्यांक पुरो थंय धाडटाले. आमी लायनीर सायकल काडून इस्कॉला वयचे आहलें. आमी सेरवालो त्या लायनीर. आनी हायस्कुलांत थंय म्हाका थंय फादर सेड्रीक म्हणून एकलो आहलो. तो थिएटरांनी पुरा नाटक कला, आनी तूं कोणी हुशार आसल्यार विंचून तांकां वेदीर व्हरतालो. म्हाकाय पळोवन ताणें वेदीर व्हेलो. आनी ते वेदीर म्हज्या सांगाता नझरुद्दीन शाह आहलो. हय, नझरुद्दीन शाह आमच्या इस्कॉलांत म्हज्यानी
एक वर्स सिनियर आलो आनी तो बरो ॲक्टर त्या वेळारच कळिता आलें तो जुदासान दोरीखण्याची सीन मोनो ॲक्ट करतालो आनी तो बारी प्रख्यात आलो ताच्या सांगाता म्हाका घालो आनी एका नाटकांत नजरुद्दीन शाह आनी हांव आनी हेर सांगाता नटन केलें. नटन केलें. हो, हो. वय आतां ती गजाल सादारणाची न्हय कित्याक म्हळ्यार सेमिनरिस्तांक नटन करूंक ना. नाटकाक सेमिनरिस्तांक धडनातले त्या वेळार पूण फादर सेड्रिकान घट्ट मन करून आमच्या रेक्टरा कडेन उलोवन ताका समजोवन हांवें अशे वेवस्था केली. मागीर त्या विशयान तर रेक्टर हे सदां पुरपुरतालो हो एकलो पाद्री जावंक आयला आनी ते वचून नटन करता आनी प्रमाणान. पूण हांवें तें गुमान करूं ना कित्याक म्हाका तें पळय नाटवूं ना. आतां सेमिनरीन ती आमकां बरें खाण दितालें म्हूण सांगूंक जायना. अमेरिकांतल्यान आयिल्ले रुलांव आमकां खवयताले आनी त्या रुलावांत कितले किडे म्हूण ना. सकाळीं आमकां तेन्स आनी हाच्या विरोध सगळे सेमिनरिस्ट उपराटले एकल्याक उलोवंक दमनातले. पूण हांव उबो जालो बकरा ना बकरा म्हणना कित्याक हांव म्हज्या स्वंत कुशीन उबो जालो म्हाका कोणें लुटून घालूं ना. पूण हांवें एक दीस हाच्या वेळार आमकां सांजेर हें आसा रिक्रिएशन म्हूण आसा त्या वेळार एक पद म्हळें रबडी इन द मॉर्निंग रबडी इन द इवनिंग रबडी एट सपर टायम वी लव द रबडी थ्रू हॅबीट ऑल द टायम. अशें हें आयकून रेक्टर तापलो. त्या दिसा निमाणी क्लास सकाळीची एकल्या मेस्त्रीन म्हळें हू इज दॅट बास्टर्ड 7 months प्रॉडक्ट म्हूण आलो. ते म्हणल्यार क्लास सगळे थंड पडले.